तिचे घर गेल्या पावसान जमीनदोस्त जाले आणि अशा वेळार ताका आसरो नसलो आणि ह्या आसऱ्याचो आधार घेवन ती आमचे कडेन जेन्ना येयली तेन्ना आमी ठरयलें की हांकां एक नवीन वास्तू हांगासर उबारून आमी दिवप हें आमी कर्तव्य समजलें. सातेरी सेवा संघ हो जो आमच्या वडील बंधू स्वर्गेस्त अनंत विष्णू शेट यांच्या संकल्पनेतून सुरू जाल्लो आणि त्याच सातेरी संघाच्या अंतर्गत आमी ही जी घरां आमच्या स्वखर्चान लोकांक अर्पीत करता तितून आमच्या जिवनाचें आमकां सार्थक जाता अशी आमकां धन्यता दिसता. आयज ह्या भगिनींक जाका निराधार आसली अशा एका भगिनींक हें आयज अर्पीत करता आसतना आमच्या सगळ्या समेस्त मित्रमंडळाचो जो सल्लो आशिर्वाद आयज आमकां मेळ्ळे त्या बद्दल हांव खूब आभार मानता. आयज हो लोकार्पीत कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडला म्हणजे जी निराधार आसा तांकां आधार करून दिवप हे आमी आमच्या जिवनांतलो एक भाग समजता आणि हो हे जे कार्य करता आसतना जो आनंद म्हाका मेळटा तो आनंद म्हाका आनीक दुसऱ्या खंयच्याच कामान मेळना अशें दिसता. आनी आयज ह्या कामाक तेज्या कर्मचाऱ्यांनी म्हाका हांगासर हातभार लायलो, सगळ्यांनी सहकार्य केलें त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आनी ह्या वास्तूचो मालकी हक्क तेंच्यांनी आयज स्विकारचो. आमी केलेली ही सेवा जी ल्हान मोठी मानून तेंच्यांनी स्विकारची अशी प्रार्थना करता. तशेंच देवी लयराईचे कडेन प्रार्थना करता की तांकां ह्या घरान बरें सूख समाधानान रावपाक तांकां आयुश्य दिवचें. तशें पयलें जाल्यार हें तेंच्यांनी घर श्री सातेरी सेवा संघ यांच्या अंतर्गत बांदलें आनी आपल्या सर्गेस्त बंधू श्री सर्गेस्त श्री अनंत विष्णू शेट त्यांच्या नांवान तेंच्यांनी तें अर्पण केलें. हांवें जे पयल्या गोंयांत आतां सगळे 40 आमदार आसा पण 40 आमदारां पैकी एक 2 आमदार अशे पयले हांवें की जे अशा अडी अडचणी आनी आश्रय जाते अशे घराची वास्तू उबी करून ती त्या गरजवंत मनशाक सुपूर्द करपाचें काम दोगूच जाण मोठ्या दबाज्यान करता. तितूंतलो सगळ्यांत पयलो म्हणजे आमचो सभापती सर रमेश तवडकर हे काणकोणा भागांतल्यान तेंच्यांनी एक श्रमधाम म्हणून एक कार्यक्रम सुरू केलो आनी गोंयभर ते राबयता. आनी दुसरो आमदार आमचे मये मतदारसंघातलो आमदार जेंच्यांनी अशे अडी अडचणींक ते कोण लोक सांबाळले तांकां तेंचे घराची वास्तू एक तर ती नवी तयार करून दिवप नाजाल्यार जी पडीत आसलेली ती तिजे पुनर्रचना करून तांकां सुपूर्द करप. अशे तरेन हे एक सामाजीक जबाबदारी म्हणून वळखून मतदारसंघात काम करणारे हे 2 असे आमदार आसा की जे सदांच लोकांच्या हिताचे आनी लोकांच्या समाजी उपयोगाची कामां म्हज्या घरांनी घेता. हांव ह्या घडीक तांकां इतलेंच म्हणात की तुमी जे काम करता आनी त्या कामाची अपेक्षा न धरता बाबा ह्या कामांच्या हेतूनसून आपणाक कितें राजकीय हेतून कितें साध्य जातलो किंवा अपेक्षा आपली पूर्ण जातली अशातली कांय गोश्ट ना. पण समाजाच्या अशे पिडीत आनी शोषीत आनी अशे दुर्लक्षीत आसलेल्या घटकां खातीर जे काम करता ते अत्यंत तोखणाय करण्यासारकें आसा. हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमदाराक सांगता फळाना फुडें आमदारांना येवन म्हाका 10,000 दिले माती काडून म्हणली आनी हांवें माती काडली ती वाड्या वयले पावले जोजत पणजेकार पावलो म्हाका सगळे जाण पावले आनी आतांचे उपकार मानता. देवराज गांवकार सगळे हांगासर काम करून घेतले जेजेचे फाटल्यान ट्रकाचे फाटल्यान सगळे खोडून घेतले आनी म्हजें काम केलें. हांव ताचें बरें मानता. सगळ्यांच्या हाती पांयांक बरें जा आनी त्यान फुडें म्हाज्या हाती पांयांक बरें जा. म्हाका ह्या घरान मोटयेचेर रावूंक देवान सुशेग दिवं.
Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.